Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. So आता ते स्टेबल असा, पण आम्ही तांकां ICUन दवरला because of close monitoring. So what type of interventions conducted? Interventions means he had multiple fractures. And all these fractures have been operated by me whole night yesterday. काल हांव राती 2 उठून गेला तो सकाळी 8 आयला. कितले ऑपरेशन्स? तांकां हांवें तीन मेजर केले. 3 मेजर फ्रॅक्चर असले. सक्सेसफुल ऑपरेशन? हय, तिनूय सक्सेस. ना मेजर. काय केले सर? कसली ऑपरेशन? खंय ऑपरेशन? तांकां शोल्डर क्रश जाल्ले तांचे, ते शोल्डर रिकन्स्ट्रक्शन एक केलें. मागीर फोरआर्म बोन फ्रॅक्चर असले ते फिक्स केले आनी थाय बोन फ्रॅक्चर असले ते बी फिक्स केले. स्पायनल कॉर्डाक कितें प्रॉब्लेम? स्पायनल कॉर्डाक कांय प्रॉब्लेम ना. चेस्टान तांकां इंजुरी असली, ते ट्यूब घातला आमी, ते ब्लड ब्लिडींग जाता. ती तुमकां ओपिनियन जाय जाल्यार एम्स टीम येवन बेश्टी पळोवन वतली. तुमी ओके म्हटलं? हय, आमी ओके म्हटलं. देर इज नथींग रॉंग इन हॅविंग एन ओपिनियन फ्रॉम सम एक्सपर्ट्स ऑल्सो. चेस्टाची ब्लिडींग आता स्टॉप झालं? आता स्टॉप झालं. यू कॅन से ही इज आउट ऑफ डेंजर. He is out of danger. So there is a possibility of shifting to AIIMS or something? I don't see any possibility of shifting him because here we have given him almost all the treatment, but it is up to he is very precious to the nation also. So it is up to the decision making whether he has to go or not. आता तो शुद्धीर आसलो, आमी आतां गेल्ले तेन्ना ताका आमी सिडेट केल्लो ओन्ली बिकॉज ही शुड नॉट हॅव एनी पेन एंड सो फाल्यांच्यान तो सामको शुद्धीर येतो. So how much they will take to recover? नॉर्मली असल्या केसीन कितले टाइम लागता? 3 महिने तरी वतले. लेकिन मैं यहाँ पर यदि प्रॉपर ट्रीटमेंट संभव है तो यहीं होगा. यदि आवश्यक हुआ दिल्ली भी ले जाने की जरूरत हुई तो दिल्ली भी ले जा सकते हैं. लेकिन यह सब कुछ निर्भर करेगा यहाँ के डॉक्टर्स के ऊपर. मैं इस मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स को अपनी तरफ से बधाई देना चाहता हूँ. यहाँ के मेडिकल कॉलेज के सारे डॉक्टर्स ने जिस प्रकार का रोल प्ले किया है और जैसी प्रॉम्प्ट एक एक्शन लिया है कि जितनी भी तारीफ की जाए वह कम है. तो एयरलिफ्ट की जरूरत नहीं है ऐसा लग रहा है. सिर्फ आपने दिल्ली जाने का जरूरत नहीं लगेगा. अब इसके बारे में एम्स के डॉक्टर्स और गवर्नमेंट कॉलेज मेडिकल कॉलेज गोवा के डॉक्टर से बैठकर आपस में डिसीजन करेंगे कि क्या करना है. अभी स्टेबल हैं और डॉक्टर पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएं. हम सब कामना करते हैं कि उनको जल्द ईश्वर स्वस्थ करे. भाऊ हांव स्वता पर्सनली पळोवन आयलो. म्हजे बरोबर डॉक्टर बांदेकर आशिल्ले, बाकी आमची कार्डियाकची पूर्ण टिमूय भितर आशिल्ली. आमी डिस्कस केला आतां सगळें. एक्चुली आत्ताची तेंची कंडिशन खूब स्टेबल आसा. तेंचे जे ऑर्थोपॅडीक ज्यो सर्जरी केल्या त्यो सगळ्यो एकदम बऱ्यो आसा. की ज्या पद्दतीची तांकां ट्रिटमेंट मेळपाक जाय त्या पद्दतीची ट्रिटमेंट दिता. म्हणजे ऑर्थोपॅडीक आसतले, कार्डियाक आसतले, एनास्थेसिस्ट आसतले आनी पुराय डॉक्टरांची टीम कंटिन्युअसली तांकां राज्यान मॉनिटर करीत आसा. बीजेपी मेडिकल सेलाचो निमंत्रक दोतोर शेखर साळकारान प्रुडंटाक भाऊची सध्याची भलायकी विस्तारान सांगली. ही इज एज ऑफ नाव इज क्वाईट स्टेबल. म्हणजे हीज वायटल्स जे आम्ही म्हणतात, वायटल म्हणजे प्रेशर, ब्लड प्रेशर अँड अदर थिंग्स, दे आर ऑल अंडर कंट्रोल. अँड ताजी ऑपरेशनां बरी जाल्ली आहा. डॉक्टर बांदेकर सरान ताजी ऑपरेशनां केल्या. लेफ्ट सायड फ्युमर गेल्ले, म्हणजे हाड वाडले, हाड जे थायचे आसा ते मोडिल्ले, ते ताणें रिपेर केला. शोल्डराचे मातशे खुबशे अशे खुबशे पीसीस अशे आशिल्ले, सो ते सगळे ताणें रिकन्स्ट्रक्शन केलं सगळे. प्लस 1-2-3 अशी बारीक फ्रॅक्चरां आशिल्ली, दॅट ऑल्सो दे हॅव डन इट. पण इम्पॉर्टंट इज चेस्ट इंजरी. ताजी जी चेस्ट इंजरी आसा, देर इज द फ्रॅक्चर ऑफ 1 रिब. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दी रिब आहा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा, रिब फ्रॅक्चर. अँड बिकॉज ऑफ दॅट रिब फ्रॅक्चर देर इज अ लिटल बीट डॅमेज टू द लंग्स अँड दॅट हॅज कॉज ब्लिडिंग भितर. आणि ही वॉज ऑन इकोस्प्रिन, म्हणजे ब्लड थिनर जे असता बिकॉज ऑफ इस्केमिक हार्ट डिसीज, ही इज ऑन दॅट ब्लड थिनर असता. त्या खातीर एखादी म्हणजे चड ब्लड ताजे चेस्टान उरला आसता थंय आतां ताणें मागीर ट्यूब घाला. सो दॅट दे हॅव ड्रेन दॅट ब्लड आउट अँड फ्रेश ब्लड काय थंयसून कांय येना म्हणटकच ही लुक्स टू बी स्टेबल. बट वी हॅव टू वन अंडरस्टँड दॅट
he was a COVID patient and he was quite a bad lung he had post-op. I hope that because आम्ही हालीच्या तेंपार ताजे CT स्कॅन केले ना, when he had left that time आम्ही केले, म्हणजे तो हांगसून आमच्या राजभवनांतून जेन्ना वतालो घरा कडेन त्यावेळी आम्ही CT स्कॅन केले तेन्ना it was quite okay, but he had quite a significant damage to the lungs was there. But I hope that over a period of time he has, that has subsided because the oxygenation बी बरे उरताले. पण आता जी इंजरी जाल्या ती should not worsen. That is the only thing. My hope that doesn't worsen. If after 5-6 दिवस जर बरे गेले and he is stable, he started talking, he is doing exercise, then the immediate things will be out of question. मागी तुका long term rehabilitation. That is for the shoulder and walking and all those things. They long term problem. But that will take around 2-3 months तरी लागू शकता. सगळे तुका सारखे जाय म्हणसर. सोमारा केंद्रीय आयुष मंत्री आणि केंद्रीय रक्षा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक आणि ताच्या घरकान्नी येल्लापूर गोकर्ण मजगती अपघात जाल्लो. अपघातान मरण आयिल्ली भाऊची घरकान्न विजया नायकाची कूड गोंयान हाडल्या. गाडयेन भाऊ आणि घरकान्न धरून एकूण 6 जाणां आशिल्लीं. जखमी ड्रायव्हर सूरज नाईक आणि PSO तुकाराम पाटील हांकांय GMCन शिफ्ट केल्यात. आयुष भारतीचो दीपक घुमे म्हणटा ताका ह्या अपघातान मरण आयले. हेर एकलो थळावो जखमी जाला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.